जाऊया सगळी आम्ही लागीं सोऱ्या दोन्या देवा वाखाणुया आणून आमचो ताकाजुया तारुणाक तूं पडोप दोनिया जिवितांतूं सुरू दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकून तुज्या राज्यांत व्हरून पावो तारुणाक तूं पडोप दोनिया जिवितांतूं सुरू दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकून तुज्या राज्यांत व्हरून पावो. हे आयचे मीस दाशा रिबेलो ताची बर्थडे ह्या भुरग्या खातीर ताच्या घरच्या कुटुंबा खातीर आवय बापाय खातीर खेरीत भाशेन मागुया. आमकां जायत्यांनी मागूंक लायलां एकलें नावेलीचें तरणाटें कॅन्सराचें ताका ऑपरेशन आसा ह्या तरणाट्या खातीर मागुया. तशेंच केपेंची एक वस्तोरी ताचो इत्रातामेन चलता तिचे खातीर मागुया. एकलो गाल्फांतलो आमचो भाव घरा परत ह्यो आडखोडी आसात गोडवांची थंयसर काम केल्लें थंयसर मेळूंक ती पयस जावंक आनी तिचो ताचो भुरगो बोटीर आसा अजून ताका रिलीफ मेळूंक ना अजून गांवकारां पावूंक ना ताचे खातीर मागूंक लायता. एक वस्तोरी तिचो पूत अमेरिकेक आसा ताकाय ताचें शिकोवप करता आनी सर्विसूय सोदता ताचें काम जावंक मागूंक लायता. आनी हेरांनी आपल्यो गरजो घालूंक लायल्या तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. बोगाळ भाव भयणीनो आयज मंगळार भाग्यवंत आंतोनीचो आमी उगडास करता. भाग्यवंत आंतोनीक आमी मान दिता आनी आमच्यो गरजो ह्या आमच्या भाग्यवंताच्या पांया फुड्यान ताच्या वरवीं बापाक आमी उबारता. तर आयज ह्या भाग्यवंताक आमी मान दिवंक आयले हांव तेन्ना आयज पवित्र सभा उगडास करता. भाग्यवंत आल्फोन्सा आमच्या देशांतली पयली वस्तोरी भाग्यवंत जाली 2014 वर्सा 6 वर्सां फाटीं केरला राज्यांतली आनी कोटायम म्हणटात त्या जिल्ल्यांतली. 36 वर्सां आमच्या भाग्यवंत आंतोनी भाशेन जियेली. थोडो तेंप संवसारांत पूण व्हडली भाग्यवंत जाली. हे भाग्यवंतीन जो आयज आमी उगडास करतना तिका आयज आमी मान दिताना आनी अदी करून आमच्या भारतांत बी देखून तिका आमी मान दिताना तिची आमी देख घेवया तिची मजत आमकां मागुया. एक बरें शेगुणी जिवीत जिवंक आमी भाग्यवंत एका दिसा आमी जावं तिचे भाशेन भाग्यवंत कशी स्वर्गी राज्यांत आमी पोरजोडूं. त्या आदी आमकां हे मिसाचे भेटेर आमकां नितळ कर म्हूण मिसाची भेट भेटोवच्या आदींच नितळ कर आमची पातकां धुवन काड म्हूण दोनया देवा लागीं मागुया. काळजांत थावन दूख धरतल्यांक बोक्षणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यां कापोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आल्फोन्सा तुजे भाग्यवंतांक वरी स्वर्गीच्या देणेनी तुवें बोल्ली तिचे देखी प्रमाणे भावार्थाचो आनी मोगाचो रस्तो धरून तिच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमी पावूं. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दीस आनी रात तांबो नासतना म्हज्या दोळ्यांतलीं व्हांवतात दुखां. म्हजे पोजेचे आंकवार धुवेचेर भोंयकोर नोश्ट आयला. ती एकदम गायाळ जाल्या. रानांत वनांत वचून जाल्यार तलवारीन मेल्ली मनीस थंय पडलोले आसात. शारांत वचून जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी यादनिकपुर्यान देसांत भोंवतात फिरतात. कितें करतात तेच नकळो. तुवें जुदाक सारकोच पयस गेलो काय? तुज्या आत्म्यांक सियोनाचो कांटाळो येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार दिलोय की बरी जावपाचो आनीक आमकां बरवसोच ना. सवस्कायेक आशेतालें हांव, पूण बरें कांयच आयलें ना. बरी जावचो वेल पावलो काय म्हूण पळयतालें हांव, पूण आमचेर आयलो तरतरो. सर्वेस्परा आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजाचे गुन्यांव आमी ओळखून घेता. खरेंच आमी तुजेर आड पातक केला. तुज्या नांवा खातीर आमकां सोडून दिवं नाका. तुजे मोहिमेच्या शिवसानाचो मान उबोव नाका. आमचो उगडास कर. आमचे कडेन केल्लो करार मोडूं नाका. राष्ट्राच्या कुड्या देवा मदें कोणाक तरी पावस घालूंक पदवी आसत वो मळबाच्यान आपुणूच पावस घालूंक जायत. तूं एकलोच हें करताय न्हय गा सर्वेस्परा? देवा आमच्या सगळें तूंच करताय, कित्याक तूं एकलोच आमचो बरवसो. देवाचें उतर हें. देवाचे मुडकार. आमचो जबाब तुज्या नांवाचे वडविकेक पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोनवालाय आमकां दाखय. आनी पयलें जाल्यार हांव एकदम दोलदिरी. जबाब तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत पाव आमकां. देवा आमच्या सोडवणदारा, आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कोयद्याचें रुंदोवन पावूं तुजे मुखार. जाचेर मोर्नाचें फॉर्मोन पडलां तांकां तुज्या बावल्याच्या बोलान निवार. जबाब तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण आमी तुजी पोरजां, तूं चोरवाक व्हरताय त्यो शिळ्यो. सासणाच्या सासणांक तुका दिनवासतलें हांव. पिळग्याचे पिळगेक तुजी वाखाणणी करतलें हांव. जबाब तुज्या नांवाचे वडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो भोंवपी. जाका तो मेळटा तो सासणाक तोपता. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy. Sorvesportum cei soviaso. Tum
Jesu aso. Mateva प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ तोमा Oi matuka somya. लोकांक धाडटोच जेजू घरान भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सोरशी येवन म्हळें, शेतांतल्या नेराचे वेपारीची समजणी आमकां दी. ताणें परती पाडून तांकां सांगलें, बरें बी ओंपता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणगेर संवसार, बरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नश्ट्यांचीं भुरगीं. नेर ओंपलो तो दुस्मान सैतान. लवणेचो काळ, संवसाराचो शेवट. लुंपी देवदूत. जशें नेर एकठांय करून उशांत लासतात तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलीं. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देखीच्यो वस्तू आनी खोट्यो कोरन्यो करतल्या मनशांक जमयतले आनी उज्याच्या वाकट्यांत घालतले. थंय सगलीं रुदान करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यान सुर्या वरी परजळटलीं. आयकूंक कान आसलेल्यान आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. बगाळ भाव भयणीनो, आमच्या इगोर्जांनी जायत्यो संस्था आसात, एसोसिएशन्स, ग्रुप्स आसात. दोतोनीचें केंद्र एसोसिएशन संस्था, कॅटिकॅटिकल एसोसिएशन. यूथ आसात, तरणाट्यांचें एसोसिएशन. ऑल्टर सर्वर्स एसोसिएशन्स. लेजांव मारी संस्था जमो आनी हे भाशेन मागण्यांचो ग्रूप, कॅरिझमॅटीक आनी हे सगळे जमे, सगळ्यो संस्था वो जमे आपलो ड्युटी कितें आसा ती बरी करता. थोडे चड उमेद दाखयतात हे भाशेन. पूण सगळ्यांहून सामकी उमेदीची एक्टीव म्हणटा ती संस्था, एसोसिएशन भुरग्यांचें, ऑल्टर सर्वर्स. हे ऑल्टर बॉयज व ऑल्टर गर्ल्स, ऑल्टर सर्वर्स, तांची संस्था, तांचें एसोसिएशन वायब्रंट कशें. सगळ्या एसोसिएट दुसरे करतात, हांचें सामकें उमेद तांची कितली मिसार येवपाक आनी मिसाक आल्ताराचेर हेल्प करपाक. उमेद तांची धांवून धांवून ते येतात. आनी तांचो दिरेताचो जागो म्हणटा तो साक्रिस्ती आनी इतली एरिया आल्तारा लागची, हो तांचो जागो. वर्रान दिरेतान थंयसर ते येतात. पयलेच भितर सोदतात साक्रिस्ती आनी भितर आयल्या उपरांत ड्रेस सोदतात. हांव खंयचें ड्रेस घालतलो. चड जाण आसा जाल्यार मागीर तांच्यो भासाभास जाता, केन्नाय उजोत जाता. हांव हें घालतां, हांव तें घालतां ड्रेस. हांव खुरीस धरतलो, तूं वाद धर. हांव मिसाचेर ट्री कलेक्शनाक वयतलो, हांव ऑफेट्रीक वयतलो. थंयसर मागीर तेंची भासाभास खुफुसांवाय जाता. कितें कितें करपाक, ड्युटी करपाक, जावं ती मिसाक वो आल्ताराचेर. अशेंच दोग जाण ऑल्टर बॉयज 10-12 वर्सांचे मिसाक आयले, स्वताचे भाशेन साक्रिस्तीन गेले. साकिस्तांव इगोर्जेन भितर आसलो, आपली ड्युटी करतालो, आल्तार जाग्यार घालपाक, सेट करपाक, लायटी पालोवपाक, पेटोवपाक, वाती सगळे. आनी हे दोग भुरगे भितर आयले आनी तांचे मदें उजत जाली. कोण नासलो साक्रिस्तीन, फादरूय मिसाक येवंक नासलो. आनी ती उजत कित्याक? फादराच्या उज्यान रावपाक वो दावे वाटेन रावपाक. एकलो म्हणटा हांव हे वाटेन, तो म्हणटा ना हांव रावतलो.
आनी दोगूय आयकना जाले. एकामेकाचें आयकना. हांवूच रावतलो फादराच्या त्या वतान, तूं सायडी हे वाटेन राव, हांव ते वाटेन. आनी हें तांचें डिस्कोस जावं आयकना जातोच एकल्यान काडली आनी दुसऱ्याचे तकलेर वात मारली व्हडली रागान, आनी ताच्या तकलेंतल्यान रगत काडलें. दुसऱ्यानूय काडली आनी ताचे तकलेर मारली. आपल्या हातांतली वात ताणें ताची तकली फोडली. रगत व्हांवता. मागीर ते वाती सोडून ते धक्काबुक्की करूंक लागले, मुठी मारूंक लागले. थंयसर साक्रिस्तीन कुस्ती कशी खेळूंक लागले. आनी मिसाक आयिल्ले आनी कोणें तरी पळयलो तांकां हे झगडटात, रगत व्हांवता तकलेंतल्यान दोगांयच्या. आनी तांकां हे साक्रिस्तीन ही दिसवट करता ती पळोवन दोगांयकूय फरफरीत वडीत व्हेले, भायर घातले, थापटायले आनी धाडले घरा. चला घरा. आनी हे भुरगे गेले. मीस ना त्या दिसा. लोकांन पळयलां तांणी सगल्यांनी म्हटलें आसतलें हे आनी हेंचें कांय बरेंपण ना, हे लोफर जातले, हे आयजूच आनी रोगतां काडले आनी फाल्यां खून करतले एकामेकाचो लोकांचो, हे बरें जावचें. कन्क्लुजन लोकांन तर्क वितर्क केलो आसता. हे भुरगे आमचो फुडार आनीक बरो ना, हे लोफर, हे खून मारे जातले, आयज रोगतां काडले ते आसा. मांयक पांय गुन्यांवकार केलो. कोणाक गेले भुरगे, कितें शिकयलां. मांयक पांयनूय घरा घडये तांकां बरी धमकी दिली आसतली. हे भुरगे वाडले, शिकप केलें, सेमिनारीन गेले, फादरी जाले, बिस्प जाले, कार्डिनल जाले आनी शेवटी पाप साहेब जाले. इगोर्ज मातेचे श्रेश्ठ गवंडी जाले. आनी ते जावन आसात पाप साहेब लियांव 12वो, लिओ द 12th. मात मारलेली पळय तो तकलेर पयल्याचे. आनी दुसरो जावन आसा पियूस 8वो, ताचो सक्सेसर, दुसरो पाप साहेब. 18व्या शेंकड्यांतले हे दोगूय आमचे श्रेश्ठ गवंडी फुडारी पाप साहेब. सुरवात तांची ट्रेजेडी कशी जाली, साक्रिस्तीन रोगतां काडून शेवट तांचो बरो जालो. एंडींग ट्रेजेडी जाली. गोडार पावले ना. लोक म्हणटलो आसलो वय आनी ल्हान आसतना साक्रिस्तीन ही डिवोर्स केल्ली, ती आनी कितें बरें जातलें. आयज गोडारूच पावल्यात ते लोफर जावन. इगोर्ज मात चलोवंक पावले. आनी पाप साहेब पयलो लियांव 12वो जाल्लो तेन्ना पियूस 8वो, पायस 8 ताणें उगडास केलो. उगडास आसा मरे, आमी तकल्यो फोडलेल्यो त्यो जाग्या खातीर. दाव्यान रावपाचो, उज्यान रावपाचो. आयज तोच जागो आमकां मेवलो. तूं पयलो ताचे फाटल्यान मागीर तो प्रेडिसेसर, सक्सेसर तेच जागे तांकां मेळ्ळे आनी तांचो शेवट बऱ्यान जालो. हॅप्पी एंडींग आमी म्हणटा, ट्रेजेडी न्हय. आयज देव आमकां हेंच करूंक आपयता. आमचो शेवट बरो जावं. नेराची खबर आमकां सांगल्या आनी गोवाची. हे ओपारींतल्यान जेजू ओपार पयलीं सांगता. एका मनशान बरें बी रोयलें, थंयसर दुस्मान येवन थंयसर नेर ओंपलो आनी ताचे सिरविदोर येवन ताका कंप्लेंट, सायबा तुवें अशें अशें केल्लें न्हू दोनया, थंयसर नेर आतां जाला, आमी काडचो वचोन. तो म्हणटा नाका आसूं. शेवटाचो दीस येतलो, हार्वेस्टींग आमी म्हणटा. आनी तो दीस येतोच पयलें नाका तें पयलें पुंजावपाचें, भायर मारपाचें. आनी हीच ओपार आमच्या जिविताक जेजू लावून सांगता. गॉड इज अ पेशंट गॉड. सोंसणिकायेचो देव. आमच्या संवसारांत आयज नदर मारल्यार बरें वायट आसा, बरेंपण आसा, खोटेपणूय आसा, पातकूय आसा आनी तें वाडत आसा. आमकां जायते फावट दिसता हांकां सगल्यांक देवान काबार करपाचें. देव सोंसणीक, देव रावता.
आमी केन्ना काय परत आपणाशी जाल्यार आमची चूक ओळखून घेतल्या गुन्यांव ओळखून घेतल्या देव रावता आमचो शेवट बरो जावं आमचो शेवट बरो करूंक त्याच धपक्यार काबार करीन आमकां वेळ दिता ताचो आमी फायदो काडूंक गरज हेच खातीर आपल्या पुतान जेजून कितें म्हटलां तें आमी जाणव वचात सगळ्या संवसाराक कोण चुकोवंक जायना देवाच्या राज्यांतलो सगल्यांक स्वर्ग मेळूंक जाय सगळ्या लोकांक म्हजी बरी खबर परगटात म्हज्या हिंडान हाडात कोण भायर पडोंक जायना हें साल्वसांव म्हणटात हें सगल्यांक मेळूंक जाय आनी तें जोडूंक आमी वावरूंक जाय बेश्टें तें मेळना आमकां संवसारांत यशस्वी जावपाक सक्सेसफूल जावपाक जायत्यो वाटो आसात पूण स्वर्गाक वचपाक एकूच वाट आमचें जिवीत देवाच्या उतराक लागू करून फुडें व्हरूंक स्वर्गार वचपाक 100 वाटो ना संवसारांत आमकां जायत्यो वाटो आसात सक्सेसफूल जावपाक दुडू कमावपाक पूण स्वर्गार वचपाक एकूच वाट आनी तें जावन आसा देवाचें उतर तातूंतल्यान आमकां कितें मेळटा जाणवाय मेळटा कितें बरें कितें वायट तें वेंचून काडपाक सालोमांव पांचच्या आयतारा दीस आमी पळयलां सालोमांव पांचशाक देव विचारता तुका कितें जाय तें माग सालोमांव पांचशाय कितें म्हणटा सायबा ही तुजी परजा चलोवपाक म्हाका बरें गिन्यान दी बरें वायट कितें बरें तें समजुपाक म्हाका गिन्यान दी ही तुजी परजा येदी व्हडले परजेक हांव चलोवंक हांव कोता येना हांव भुरगो म्हाका इतलेंच पुरो म्हाका कांय नाका आनी देव सांगता ताका दोनी देव आयतारा दीस हें नियाळ्ळां आमी तुवें तुज्या दुस्मनाचो जीव मागूंक नाय झुजां वो गिरेस्तकाय मागूंक नाय झुजान येस मेळोवंक मागूंक नाय पूण तुका जाणवाय मागली ह्या खातीर तुका हांव लांब जिवीत दितलो लांब जिवीत म्हळ्यार कितें संवसारांत चड वर्सां न्हय लांब जिवीत म्हळ्यार एवरलास्टींग लायफ सासणीक जिवीत हांव तुका लांब आवक दितलो दोनी देव सांगता सालोमांव पांचशाया तुवें कांय मागूंक नाय संवसारांतलें कांयच मागूंक नाय हांव तुका लांब जिवीत दिता शेवटाक आमकांय तेंच बरें बी कशें आमी मेळ्ळ्या जाल्यार आमकांय तें लांब जिवीत आनी ह्या खातीर आयचें पयलें वाचप आमकां बरो संदेश दिता आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमियास प्रवादी आमकां सांगता बक्षणे मागता पैजेच्या नांवान सायबा सर्वेश्वरा आमचें खोटेपण आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी ओळखून घेता खरेंच आमी तुजेर आड पातक केलां तुज्या नांवा खातीर आमकां सोडूं नाका बक्षणे माग आमी खूब वायट केलां आनी तूंच जावन आसाय आमचो बोरवासो आनी कोणाचेर संवसारांत आमकां विस्वास ना कोण आमकां सोडोवचो ना मळपाच्यान बेश्टो तुज्या उतरा बगर वो दुसऱ्या मनशाच्यान कोण कुड्या देवाच्यान खंयच्याच मनशाच्यान आमकां पावस घालूंक तांकां तांक ना पोत बी ना हें सगळें करताय तें तूं करताय आमचो बोरवासो तुजेर आसा यू ओ लॉर्ड आवर गॉड यू आर आवर होप आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका बेगोबेग तुजी कोनवाळाय आमकां दाखय आमी पडे जाल्यार एकदम धडदिरी आयचो जबाब आमची सायबा पातकां चड जाल्या आनी ताचो भार चड जाला आनी पुर्वजांचो आनी उगडास करूं नाकाय तांचेंय वायट आमचेर घालूं नाकाय कॅरी फॉवर्ड करूं नाकाय आमकां भोगोस आमकां मानून घे एक्सेप्ट अस एज युअर चिल्ड्रन हें जेरेमियास प्रवादी आमकां ह्या पयल्या वाचपांतल्यान दाखयता He portrays the acknowledgement of the sins by the people and change in heart. हें आमी ओळखून घेता हें देवाक जाय आमी गायन करता मनशा कुळाचो
तारोक जेजू तुका आपयतासा म्हाका तो आपयतासा कश्टांनी दुखान सांपडलोल्या मोनाची पिडा भोगतेल्यांच्या शांतीच्या बोंद्रार आपल्या गोपान आमकां तो आपयतासा मनशा कुळाचो तारोक जेजो तुमकां आपयतासा आमकां तो आपयतासा दारार रावला वाट पळयता स्वागत करच्याक सर्गी सुखाक दैवीक ताचो मोहदोर ताळो हो पळे आपयतासा मनशा कुळाचो तारोक जेजो तुका आपयतासा म्हाका तो आपयतासा आमकां तो आपयतासा आमचो जेजू आपलें स्वर्गा राज्याचें सूख दैवीक स्वर्गी सुखाक आमकां तो आपयतासा ताचो मधूर ताळो आनी हें करपाक आमकां सगल्यांक घोव कशें जियोंक आमकां आपयता ह्या संवसारान निमाणें आमचें फ्रूट वी शूड बी फ्रुटफूल केन्ना द डे ऑफ जस्टीस नितीचो दीस येतलो पळय तेन्ना आनी आपल्या सगल्या ओपारींनी जेजू आमकां हीच खबर सांग शेवट देवाचें राज म्हळ्यार अशें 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 आनी ह्या दिसांनी आमकां फरीत आसा उगडास आयतारा दीस माशल्याची बोरी न्हय ती भायर उडयतले आयज नेर तो भायर उडयतले आनी तें डिसिजन हांव घेतलो तुमी काडूं नाकात तो नेर हांव काडटलो म्हज्या बोडव्यांक धाडून लुंवपी जावन आसात बोडवे आनी वेगळे करपी बोडवे दी फायनल डिसिजन इज मायन आमकां ती कांय बरी ओपार मेळटा ताकांच्या मोड्यांतली सगल्यांक एक सारकें पगार दिता एक वर केलां ताकाय तितलेंच दिता पयलें मातशें गुणगुणटा ताका म्हणटा तुजेर हांवें कोंत्रात केला तितलो घे हाकाय बरें करपाक म्हजें काम तुका हांवें वनीत करूंक ना तुजें घे वच ही ती नीत कोणाक भायर घातलेलें नाका त्या खातीर आमी कितें तरी करूंक जाय ह्या संवसारान हेंच करपाक गोव कशें जावंक आमकां फळ दिवंक आमकां धाडल्यात तुमकां हांवें नेमल्यात वचून फळ दिवच्या तोखता तसलें फळ दिवचें जेजूचें उतरां ही जेजूची उतरां पाळलीं जाल्यार आमी निमाणें गोवां मोदें पडटलें आमी नेरां मोदें आनी तें करतलें जाल्यार संवसारांत आमी कितें तरी आमची एक्टिविटी आसूं आत हालोयत वचोंक जायना आयज आमची गोत जाल्या आमी कोणा बरोबर नांव आमचें घर आमी जायते जाण फ्लॅटांनी रावतात फ्लॅटान रावले भायर सरले फ्लॅटांतले वयले माळयेर आसात ते लिफ्टीन बसतात आपल्या सारके पार्किंग एरियान पावतात मोटरान बसले कामाक गेले आनी कित्याक भोंवपाक गेले वो शॉपिंगाक गेले आयले पार्किंग एरियान आपली गाडी दवरली लिफ्टीन बसले वयर गेले फ्लॅटान गेले दार बंद कोण आसा कोण ना पडूंक फाटींच एक पाद्री सांगतालो तिसरे माळयेर मेला म्हणटा क्रिस्तांव एकलो पयले माळये वयल्यान खबरूच ना 3 म्हयने जायत गेले खबर ना म्हणटा कोण कशें आमी जावन जियेता कांय करिना तिसरे माळये वयल्या मेला 3 म्हयने जायत आयले हांकां खबर ना थोडे क्रिस्तांव ते खबर ना विचारले म्हणटा तुमकां खबर ना खबर ना आमच्या गोंयांत दारांचेर गेटीचेर थोड्यांक तकटे आसतात बिवेर ऑफ डॉग नो पार्किंग इन फ्रंट ऑफ दी गेट
आमच्या गोंयांत त्यो पळोवंक मेळटा. पुना जर गेले आमी जाल्यार पुना थंयसर अश्योच पाटयो वाचूंक मेळटा वेगवेगळे भाशेच्यो. मनीस तांकां नाका, तेय मनशांक कोणाक नाका. ते मनशांतूय ना आनी कोनशांतूय ना म्हणटा ती भाशा. आनी तांचे तकटे अशे. मोठ्याने डोर बेल वाजवू नये मराठी भाशेन ते तकटे. पुना महाराष्ट्रान पडटा. मोठ्याने डोर बेल वाजवू नये. व्हडल्यान बेल मारूं नाकाय, वाजय नाका. डोर बेल एकदांच वाजवावी, दाराची बेल एकदांच मारपाची. लायट ना ओ तूं आयकोंक नाय, तूं बिजी आसा, भितर ग्रायंडर आसा आनी कितें आवाज जाता तें पळोवंक. एकदांच भियोन भियोन मारची पडली. मोठ्यानूय मारूंक जायना. जास्त वेळ डोर बेल वाजवली तर दरवाजा उगडला जाणार नाही आनी कोणाच्या दारार तपतो. चड वेळ मारीत रावलो दार उगडचें ना. मालकाच्या परवानगी शिवाय आत येवू नये. हें बरें आसा. कोणाची परमिशन नासतना भितर येवंक जायना हें बरें, हें मानून घेवंक जाता. गेट पाशी रेंगाळू नये. आमचे गेटीच्यान अशें घुसपो नाका. बोर्ड आसता भायल्यान म्हणजे तूं नाकाच थंय. तर आमच्या दारांतून जाताना खाखरत जावू नये. दारांतल्यान वयताना खोंकली काडून कितेंच करूं तोंड बंद करून वचपाचो. दुसऱ्यांचा पत्ता आम्हाला विचारूं नये. दुसऱ्यांचे एड्रेस आमी जायते फावट खंय घुसपले कोणाक विचार बाबा हेचें घर खंय वो आनी कितें हें विचारूंक घेवनाका. पार्किंग फुल्ल आहे. आमचें पार्किंग साम फुल्ल. तूं आनी गाडी दवरूं नाका अशें कांय ना. गेटीरूच आसता. दाराशीनूय नाका, खंयच नाका. पाहुण्यांनी संध्याकाळी 5 वाजल्यानंतर भेटीसाठी यावे. सोयरी कोण येतात तांणी सांजेचे 5 जाल्या उपरांत आदीं येयल्यार तूं ना, तुका येवंक जायना. तूं पयस थावन पावलो, आदींच पावली तुजी ट्रेन समजुया, तूं भायर खंय राव आनी मागीर 5 उपरांत यो. बगाड भाव भयणीनो, आयज असले आमचे जर हे तकटे मारून लोकांक सगल्यांक पयस केले जाल्यार फायनली आमचो रिजल्ट कितें? आमी कितें म्हणो देवाक कोंत दितले हांव? निमाणें नेरूच जातलें, कांयच बरें करूं. आमच्या बऱ्या जिविताचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर आमी घालूंक गरज ना जाल्यार आमी वायटूच आहा म्हणटले संवसारान. तें पयस करपाक आमचोय कायदो. देव आमकां रावता. आमी कितले नेर कशे देगून जाले जाल्यार आमी केन्ना काय फळ दितले. आनी असलें जिवीत जर जियेलें जाल्यार दारां धांपून लिफ्टीन बसून गाडयेन बसून पत्ते फ्लॅटान भितर रावून असलें जिवीत जियेलें जाल्यार आमी कितें सांगतलें हांव देवाक? आमकां काडून उज्याकूच लावपाचें पडटलें. ह्या खातीर देव आमचो दयाळ मायाळ. आपल्या पुताक ताणें धाडलां तो रावता. आमी सगळे ही पाड जायना जावपाक. आमी निमाणें ताका घोव कशें मेळूंक आनी सासणाक आमी जियोंक पावूंक, ताच्या राजान आमी सदांकाल परजोडूंक पावूंक आमी सांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया.
म्हज्या बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा भाग्यवंत आल्फोन्सा हेच्या परबे दिसा दिनवाशी काळजान आमी तुका जेजूच्या मरणा पुनर्जिवंतपणाचो यत्न समर्पितां. ताचे शक्तीन पुर्ण्यो संवसारी जिणेच्यो चाली सांडून सर्गेच्या नव्या जिविताचे वाटेन आमी चलोशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बारोया. आमी ती सर्वेस्परा दायो बारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत भेटयलेलें त्या भक्तां पासत कितें भाशेन भाग्यवंत आल्फोन्सा हाचे पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटां. आपल्या अरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povi, povi, povi Dobaraco सर्वेस्पर तू. Povi, povi, povi Dobaraco सर्वेस्पर तू. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जोयचो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सो. उत्सर्गी तुका जोयचो. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पूची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gut purgotuja, Jesu melo, Jesu dziwąca, Jesu nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. बरें बी गोंव कोड्यान भरतेले नेर भायर उडयतले उज्याक लायते. भाग्यवंत आल्फोन्सा ही परब आयज आमी करता. तिचो 11 वर्सांनी फोंड वचतल्या उपरांत तिचे केंस खंय आसात अशें आसले जिव्या मनशाचे कशे केंस. तिची ओल आसा तशीच आसली कूड रेवडायल्ली. तिचें काळीज कुसूंक नासलें सुकलेलें खंय बेश्टें. तिच्या हातान एक गुलाबाचें फूल दिल्लें तेंय सुकलेलेंच आसलें. 4 वस्तू पुरावे कशे सासणांक जियोवपाचें बरें करून गोंव कशें जियोवन ही भाग्यवंत आमकां दिता. देवा जेजून शिकयलें मागणें म्हणटना आमकांय असलेंच राज एका दिसा तें मेळो म्हूण गोंवा मदें आमी आसूं म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचेय सोबे आसो. तुमचेय सोबे आसो. एकामेकाक देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो देवाचो पूत आमची सगळी अस्कोताय भोगसून समजून शांतीच्या बोनरार आमकां पावोवंक आयिल्लो. यास्ताच्या बोनरार एका दिसा आमी शांतीन पावूंक आपयली सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
आमकां पुरो जेजू ताची प्रमाणीको आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जिवी जेजू मेळून ताचे सोवे रिगून रावून म्हाका फावले सोलवावून होच व्हरतो आदां सोगल्यावून हेच उत्तम देणे आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जिवी पांच शाण्या आंकवारींनी दिवट्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय घेतलें मोदयां निर्बोबाट आयकूंक आयली हो पोडे नवरो आयलो जेजू सोमयाक मेळूंक भायर सरात. प्रार्थोया. ओ मोर देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत आल्फोन्साचे देखीवंत जिणेचो उगडास करून तुझ्या एकल्याच पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्या तांच्या बोळान संवसारांतल्या चंचल वस्तूंक लोब्ध नासतना तुज्या खऱ्या मोगाच्या मार्गार थीर रावूंक आनी अशें स्वर्गार तुका रूप बगूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन बरें करूंक आनी स्वर्ग जोडूंक तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. मागणे भाग्यवंत अंतोनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भोगता मोदे भोगतामध्ये भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासो जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो आनी सावरोन आसलेल्या मोगा पासो जो पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगता दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोवे केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चड पडटल्या सोवे तुजें काळीज चुरचुरताले दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली भायरावोन पातक पेल्याचें तूप आनी कनिश्टाय बड्यो ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसली ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणें देवाताय भोवूच फळादी म्हूण जाणा जावन हांव दिमयेर पडला तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत अंतोनी मुखार दवरुया.
हांव मागता हांव मागता ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूंक मेळूंक एके मिलाग्रीची बोरयान मिलाग्रीची गरज पडली जाल्यार गरज पडली तोरूय जाल्यार तुजेर तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो उणो विस्वास जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक वळतलो नाही तूं वडतलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो दोनी ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना एका सुत्रान तुज्या एका सुत्रान वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे बोमवाळा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांनी जावन आसले तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजे एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं उलोय वडा भोगता हें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळी सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुजें येसा वस्त्र्यामध्ये तूं सुदय आनी सुदयचो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा काल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन आनी सात हातुनीचे विनवणेन चड पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन Santa Antoni Bogta Pergaci Kurecha Tuja grontar kelta Balo Jesu rasa Tuja grontar kelta Balo Jesu rasa